हांवें सांगिल्लें नॉर्थ पोल 50 मिलियन वर्सां पर्यंत आमचें रोटेशन करीत आसा, पूण मॅग्नेटीक पोल फास्ट मूव जाता. 36 to 35 किलोमिटर्स और माइल्स पर इयर तो फुडें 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 शिफ्ट जायत आसा आनी कंटिन्युअसली राउंड राउंड फिरत आसा. The North Pole is the top of the Earth, and the South Pole is the bottom, of course. Except that the Earth is kind of a ball, and they don't really have tops and bottoms. Compasses don't point to the geographic or spinning top, North Pole. They point to the magnetic North Pole, which is incidentally a magnetic South Pole since opposites attract. The magnetic North, actually South Pole, and South, actually North Pole, are an electromagnet caused by swirling convection currents in the Earth's liquid iron outer core. These currents are heavily influenced by the rotation of the Earth, so the magnetic field they generate roughly aligns with the Earth's axis of rotation, but not precisely and not unchangingly. 100 years ago, the magnetic North Pole was located in northern Canada, over 2,000 kilometers south of the geographic North Pole, and it's been moving consistently northwest since then, currently sitting in the middle of the Arctic Ocean 450 kilometers south of the geographic North Pole and drifting about 55 kilometers closer to Russia each year. What's more, the magnetic South Pole is not on the exact opposite side of the Earth from the magnetic North Pole. It drifts around in a somewhat independent fashion and is currently 20 degrees closer to the equator than magnetic north. Such is the nature of magnetic fields generated by confusingly swirly molten iron deep inside the Earth. But if you imagined instead that there were just a giant perfect bar magnet inside the Earth, then that bar magnet would point towards the geomagnetic North Pole, which is currently located in Ellesmere Island, Nunavut, Canada. This pole, together with the geomagnetic South Pole, which is on the exact opposite side of the Earth, represents the general overall trend of the Earth's magnetic field, especially as it extends into space. So while it's not at all useful for compass navigation on the Earth's surface, it does heavily influence the paths of solar wind particles that cause the aurora. All three North Poles move, too. The magnetic and geomagnetic poles change quite drastically, but even the geographic North Pole moves up to 10 meters a year as the Earth wobbles on its axis due to seasonal air pressure differences across the globe, melting ice caps, and so on. Assuming that the Russians planted their flag exactly at the geographic North Pole in August 2007, not once since then has it been exactly at the pole. It was as far as 12 meters away in 2009 and as close as 20 centimeters in 2010. Right now, it's about 3.5 meters away. आता आमचो लास्ट आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट पोल पळोवया, जो आमचो प्रोग्रामाचो भाग आसा, सिलेस्टियल पोल, म्हणजे आकाशाचो जो अंतरिक्षाचो भाग आसा नॉर्थ, ताका म्हणटात सिलेस्टियल पोल. आनी ते पोलाचेर हांगा एक स्टार आसा. अशें न्हय की पृथ्वी आमची त्या स्टारा भोवती फिरता, अशें की आमची पृथ्वी ज्या डायरेक्शनान फिरता त्या डायरेक्शनान एक स्टार आसा जो आमी नॉर्थ पोल किंवा पोल स्टार अशें आमी ताका मानतात. हो पोल स्टार हाजे बद्दल तुम्ही थोडे सोदून काडपा जाय जाल्यार एक तुम्ही फोटोग्राफीक एक्सपेरिमेंट करू शकतात. तुमच्याकडे जर DSLR SLR कॅमेरा आसात जाल्यार एक काम करात, कॅमेरा ट्रायपॉडाचेर लायात, नॉर्दर्न डायरेक्शनान फिक्स दवरात आणि एक्सपोजर दियात. इतलो एक्सपोजर दियात तुमच्या कॅमेराक आणि फुल नाईट हे तुमकां पिक्चर नेक्स्ट डे मॉर्निंग असले तुमकां चित्र तुमचे फोटो तुमकां मेळटलो. हे कितें? हाका म्हणटात स्टार ट्रेल्स. म्हणजे तुमचो कॅमेरा ओपन आशिल्लो, फुल नाईट 4-5 वरांचे तुम्ही जे मुवमेंट जाला आकाशान ते कॅप्चर केला आणि हे जे लायन्स तुमकां दिश्टी पडटा दे आर द ट्रेल्स ऑफ द स्टार्स. स्टारां अशी मूव जाल्यान, खंय मूव जाल्यान सारकें क्लियरली कळटा कित्याचे तरी भोंवती मूव जाल्यान सेंटर ऑफ द स्काय इज द पोल स्टार. बट रावात, अनेकदा सारकें लक्ष दिवन पळयात, हो पोल स्टारूय बी फिक्स्ड ना, हांगा इल्लेशें मुवमेंट जाला, इवन द पोल स्टार इज मूव्ड. सो तुम्ही म्हणटले पोल स्टार कसो मूव जावपाक शकतात? इट इज एट द नॉर्थ. बट फ्रेंड्स, पोल स्टार इज नॉट एट द नॉर्थ. तो शिफ्ट जाला. तो केन्ना तरी नॉर्थाक आशिल्लो खूब हजारांनी वर्सां पयलीं. पोल स्टार सुद्धा, ध्रुव नक्षत्र सुद्धा आपल्या जाग्या वयल्यान आतां हल्ला बिकॉज ऑफ द स्ट्रेंज बिहेवियर ऑफ अवर प्लॅनेट अर्थ. जाता कितें? एक मुवमेंट अर्थाची. अर्थ आपल्या भोवती फिरता, रोटेशन. सुर्या भोवती फिरता, ताका आमी रेवोल्युशन म्हणटात. पूण जसो भोवरो टॉप तुम्ही पळयला, जेन्ना फिरता तेन्ना भोवऱ्याची वयली एक्सिस आसा ती अशी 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 रोटेट जाता अशी. सो एक्झॅक्टली हे मोशनाक आमी प्रेसेशन म्हणटात. हांगा तुम्ही पळयात, तुमकां सारकें कळटलें. अर्थाची नॉर्थ पोल आसा ती सुद्धा स्लोली एक सर्कल मारत आसा, पूण स्लोली, व्हेरी स्लोली. एक अशें सर्कल मारपाक आमच्या अर्थाचे नॉर्थ पोलाक 26,000 वर्सां लागतात.
सो बिकॉज ऑफ दीस मुवमेंट स्लोली नॉर्थ पोल आपल्या जाग्या वयल्यान हालत आसा आनी पोल स्टार ध्रुव आपल्या जाग्या वयल्यान ऑलमोस्ट वचपाक लागला. दिस इज द रिजन बिकॉज ऑफ प्रेसिशन. 14,000 वर्सां उपरांत हांगा आमच्या पोलाचेर पोल स्टार आसचोच ना. आमचो जो आतां ध्रुव दिसता तो थंयच्यान हालतलो आनी आनीक स्टार जो आकाशांतलो 5th ब्रायटस्ट स्टार आसा जाका अभिजीत नक्षत्र म्हणटात, वेगा जेचें इंग्लीश नांव आसा, तो 14,000 वर्सांन पोलाचेर येवन उबो रावतलो. पूण खूब टायम आसा, ते आमकां काय दिश्टी पडपाचें ना. The Earth rotates on an axis. The axis is tilted at an angle of 23.5 degrees. The Earth rotates around its axis once a day. The tilt of the axis affects when seasons occur. The axis of rotation, also known as the wobble effect. The Earth's axis has an axis of rotation, and, just like a top, the axis spins. The angle does not change, only the direction of the axis. The axis of rotation will complete a full cycle approximately every 26,000 years. 3,000 years from today, the axis of rotation will have moved more than 1/9 of a full cycle. Therefore, in 13,000 years, the occurrence of the seasons will be opposite than it is from this year. After 26,000 years, the axis of rotation will have completed a full cycle, and the occurrence of the seasons in the Earth's orbit will start over. In relation to the stars, the Earth's axis currently points toward the star Polaris. Due to the axis of rotation, the Earth's axis will be pointing somewhere near the star Vega in 13,000 years. आता आमी पोल स्टारा बद्दल खूब हिस्ट्री जॉग्राफी पळयली. आता आमी डायरेक्टली एस्ट्रोनॉमीचेर वचया. पोल स्टार सोदून कसो काडपाचो, नॉर्थ कशें सोदून काडपाचें तुमकां सांगता. लोक म्हणटात आकाशांत सगळ्यान ब्रायट कितें तरी दिसता ते पोल स्टार. चडशे खूब ब्रायट स्टार सांजचे दिश्टी पडटा, सगळ्यांचें लक्ष वता आनी लोक चडशे म्हणटात म्हाका एक्सपिरियन्स आसा हो तो पोल स्टार. रॉंग. तुमी जे चडशे लोक पोल स्टार म्हणटात तो व्हिनस, ब्रायटेस्ट प्लॅनेट ऑफ द स्काय. पोल स्टार इज नॉट इन द ईस्ट अँड वेस्ट, तो नॉर्थाक आसता, उत्तर दिशेक आसता. पोल स्टार हो नक्षत्र सामको फेंट आसा, तो सोदून काडपाक व्हेरी डिफिकल्ट. सो एस्ट्रोनॉमीन आमी 2 कॉन्स्टेलेशन्स जे नॉर्थाक आसा ते यूज करतात एज पॉयंटर्स टू द पोल स्टार. पयलो पॉयंटर आसा हो, जाका ग्रेट बेर म्हणटात, व्हडलें अस्वल, जाका उर्सा मेजर म्हणटात. आनी कुशीक अनेक कॉन्स्टेलेशन आसा एम शेप्ड. क्लियरली तुमी वचात आज सांजचे दिश्टी पडटले, एम दिश्टी पडटलो तुमकां नॉर्थाक, तो कॅसिओपिया. हे 2 स्टार पळोवया. आता उर्सा मेजर म्हणजे अस्वल व्हडलें, उर्सा मायनर म्हणजे पोल स्टार वॉज अ स्मॉल बेर. हें व्हडलें अस्वल, हाजे फाटींतले 2 स्टारांतल्यान आमी स्ट्रेट लायन मारली जाल्यार फर्स्ट स्टार आमकां मेळटा, दॅट इज द पोल स्टार. इट इज व्हेरी इजी, इट्स व्हेरी व्हेरी इजी. Sup bros, let's talk about finding north using the stars in detail. Amongst the hundreds of constellations in the sky, we only need to locate one. This constellation is called Ursa Major, also known as the Big Dipper or the Plough. Ursa Major looks like a butcher's cleaver or a saucepan, whatever you think it looks like, so it's easy to distinguish it in the sky, as it has a particular recognisable shape. The Ursa Major constellation can lead us to find Polaris, also known as the North Star. From the very tip of Ursa Major, you'll need to follow an imaginary straight line towards the constellation Ursa Minor, which is host to the brightest star in that particular region of the sky, Polaris. If you walk towards Polaris, you will be heading north. It's as simple as that, my friends. Now don't get used to Ursa Major looking like this. It will move and rotate across the sky throughout the year. You may look up one day and struggle to find it because it will be upside down, so just be aware of that. And during the months of June through to October, Ursa Major lies very low on the horizon, so if you're standing at the base of a mountain or a cliff face, your view of the constellation may be totally obscured. सप्तऋषी किंवा ग्रेट बेर आसा तो फक्त समर म्हणजे गरमीच्या दिसांनी आकाशांत भितर आसता, गरमीच्या राती इन द समर नायट्स. पण विंटरात तुमी कशें सोदून काडटले, ताका अनेक कॉन्स्टेलेशन एम शेप्ड. हे क्लियर एम दिसता 1 2 3 4 5. हे एम शेप्ड कॉन्स्टेलेशनाक आमी कॅसिओपिया किंवा शर्मिश्त्रा अशें म्हणटात. कॅसिओपिया कोण?
एक स्टोरी आसा की इथिओपिया जे आफ्रिकन कंट्री आसा इथिओपियाची थंयची राणी आशिल्ली कॅसिओपिया ती जे हे कॉन्स्टलेशन आसा कॅसिओपिया आणि हे एम शेप कॉन्स्टलेशनांतल्यान आमी पोल स्टार इजिली लोकेट करपाक शकतात. आज तुम्ही ट्राय करात, हांव जे सांगता ते फॉलो करात. कितें करपाचें, हे एम आसा तो एक इक्विलॅटरल ट्रायंगल आसा किंवा एक्यूट ट्रायंगल आनी दुसरो ऑप्ट्यूज ट्रायंगल आसा. सो हांगा स्ट्रेट लायन ड्रॉ करपाची आनी थंयच्यान अशी स्ट्रेट लायन ड्रॉ करपाची 2 स्टार्सां कडल्यान आनी मागीर टुवर्ड्स द थर्ड स्टार जे लास्ट स्टार आसा हे स्टारा कडल्यान एक स्ट्रेट 90 डिग्री लायन मारपाची इमॅजिनरी आनी डायरेक्टली तुमकां दिसता तो पोल स्टार. इट इज व्हेरी व्हेरी इजी. हे एम शेप कॉन्स्टलेशन आसा थंयच्यान लायन मारपाची आनी स्ट्रेट 90 डिग्री लायन जी तुमी काडटले दॅट वील पॉयंट टू द पोल स्टार. दीस इज हाऊ टू लोकेट द पोल स्टार. जो पोल स्टार आमचो आसा तो नॉट इम्पॉर्टंट जस्ट बिकॉज इट इज द नॉर्थ स्टार. फक्त डायरेक्शन पॉयंट करता म्हणून पोल स्टार इज व्हेरी इम्पॉर्टंट बिकॉज तो आमकां लॅटिट्यूड मार्क करता. तुम्ही पृथ्वीच्या जे लॅटिट्यूडाचेर उबे आसात त्याच लॅटिट्यूडाचेर तुमकां पोल स्टार दिसतले. सो आमचो लॅटिट्यूड जो आसा जे आमी प्लॅनेटाचेर आसात तो लॅटिट्यूड मार्क करता पोल स्टार, डायरेक्शन मार्क करता पोल स्टार. हेच खातीर हे पोल स्टार खूब इम्पॉर्टंट आसा. आमच्या पुर्वजांनी प्रत्येक सिव्हिलायझेशनान भरपूर इन्स्ट्रुमेंट्स तयार केल्ले जातून तांणी पोल स्टारा बद्दल लोकेशन आनी स्टडी आनी कॅल्क्युलेशन करूंक शकताले. तुमकां पोल स्टारा बद्दल आनी कितें खबर आसा किंवा तुमकां तो सोदून काडपाक आनी थोडी मदत जाय जाल्यार एक काम करात, हांगा सकयल ईमेल आयडी आसा, म्हाका मेल करात आनी हांव तुमकां फीडबॅक दिता. फक्त एक स्टार पोल स्टारा बद्दल इतलो वेळ आमी काडलो तर आमच्या अंतरिक्षा बद्दल उलोवन कितलो वेळ वतलो हे इमॅजिन करात. दॅट इज वाय एस्ट्रोनॉमी इज सो फॅसिनेटींग बिकॉज इतलें स्टडी करपाक आसा इन दीस वंडरफूल सायन्स. सो तुमी हे विकांत, हांव फुडल्या विकांत तुमकां परत मेळूंक येतलो, तो पर्यंत 2 कामां करात. एक म्हणजे पोल स्टार सोदून काडपाचे प्रयत्न करात आनी दुसरें म्हणजे पळयत रावात अंतरिक्ष अप अप एंड अवे ओनली ऑन प्रुडंट. देव बरें करूं.